सुदीन सर ह्यो राजकीय घडामोडी कश्यो पळयता? काँग्रेसीचो लिडर येयलो गोंयांत, तांकां थंड करपाक बीन हांगा आमदारांक, तुमी एज अ सिनियर पॉलिटिशियन गोंयचे कितें तुमचें? एज अ सिनियर पॉलिटिशियन आनी एकाच पक्षांत रावन आज बसून गेली 25 वर्सां हांवें स्वता, आनी ताचे पयली 15 वर्सां आमी ह्या पक्षांत आसा. जवळ जवळ 84 हांव ह्या पक्षाचो मेंबर आसा आनी म्हाका अभिमान आसा. आमदाराची मानसिकता बिगडले बरोबर अश्यो गोश्टी मनीस करता, आमदारूय मनीसच आसा, आनी त्या खातीर मानसिकता बिगोडपा खातीर कितें करपाक जायना हें पळोवपाची प्रत्येक आमदारांक आवश्यकता आसा. आज सबंद गोंयांत ही चर्चा चल्ल्या, ताचेर म्हाका उलोवपाचें ना. पक्ष संघटना मजबूत करपा खातीर प्रत्येकान प्रयत्न करपाक जाय अशें म्हाका दिसता. दुसऱ्या पक्षाचेर उलोवपाक म्हाका रायट ना, पूण प्रत्येकाची मानसिकता प्रत्येकान जर सुदारपाचो प्रयत्न केलो आनी बरें काम केलें जाल्यार लोक ताका दाद दिता. हांवें सांगलां, मनशाची मानसिकता बिगडटा, मनशाची मानसिकता बिगडपाक जायना जाल्यार ताणें काही गोश्टी करपाक जाय. सो तुमी म्हणटा, हांव सांगू शकना ते सुदीन बाब तुमी म्हणटा की दिगंबर कामत हेंची मानसिकता हाल्ल्या? हांव कोणाचीच उलयना. हांव मानसिकता जेन्ना बिगडटा तेन्नाच ह्यो गोश्टी जाता.